जागो उदकान हांगासर उदक सुकता ते बरें आनी म्हाका ती मुर्ती थंय गावली थंयच्यान हांवें काडली आनी हाडून हांगा गांव कडेन दिली पळय ती मुर्ती म्हाका जेन्ना मेळ्ळी पळय कोणाकूय आसता ती कोणाकूय देव मेळो जाल्यार कोणूय देव आपणा व्हरोंक सोदतलो पूण हांगासर मरे लोक थोडे वावुरता कळ्ळें तेंचो आवाज आयकला हांवें ती मुर्ती जेन्ना गावली पळय ती म्हाका व्हरोंक जाताली पूण हांवें म्हाका तेंचे उतर जाय आसलें कोण तरी व्हर म्हणून पूण तेंच्यांनी तशें उतर म्हाका कांय दिवंक ना ते व्हडल्या गांवांत म्हणल्यार आतां हे जे व्हडले मनीस आहा पळय तेंकां विचारून तेंच्यांनी सांगलें तुका जाय तें कर तूं कितें करता म्हाका हांगासर कितें घडटलें कितें ना तें पडलेलें ना तुमची गांवची श्रद्धा आसा म्हणून हांवें ती मुर्ती हांगा दिली जरी तर तुमकां ती मुर्तीचें कांय करपाचें ना जाल्यार ती मुर्ती म्हाका दी हांव खुशी खुशी व्हरता हो वाठार जो पळय आसा आमी विजयादुर्गेचो म्हणटात 500 वर्सांचो इतिहासूय आसा आतां 500 वर्सां पयलीं कितल्योश्यो पिळगे येवन गेल्ले आसात आनीक हांगा ही गेटवे ऑफ सांकवाल म्हणून जे पळय कोण पयलीं रस्तो नाशिल्लो जर तर आमी इतिहास बरयल्लो आसा तो पळयत 1556 जाल्यार हांगा गेटवे ऑफ सांकवाल म्हणटाले आनी थंय विजयादुर्गेचें देवूळ आसा म्हणटाले हें आमकां कोणाक खबर नाशिल्लें पूण इतिहास बरयल्लो आसा आनी जेन्ना हांगा पुर्तुगेज येयलो त्या देवळाचो हांगा भंग जाल्लो आनी तो वेगळो वेगळो इतिहास मागीर देवी तेवटेन गेली आनी थंय आतां केरी स्थापन जाली वेगळो वेगळो इतिहास आसा आतां योगायोग कितें जाला हो वॉर्ड म्हाजो हांव ह्या वॉर्डाचो पंच मेंबर आसा आनीक लोक हांगा आपुसकान उलयताले की देवीचो हांगा वास आसा देवीचो वास आसा देवी हांगा भोंवता रातचें दृश्टांत जाता कोणा तरी स्वप्नान दिसता अशें हे उलयताले आज देवीन साक्षात हांगा प्रकट जाल्ली आसा त्याच जे आमी म्हणटात जुवारी नदी थंय आमकां ह्या म्हयन्यान थंय शंख सापडटात तुमी जर पळयत न्हू ह्या 3 म्हयन्यान शंख मेळटा कित्याक उदक मे म्हयन्याचें सारकें भायर सुकता आतां देवी हांगा प्रकट जाल्ली आसा ह्या दर्यान आतां ती कसली आसा हेजी आसा आमचे प्युअर मार्बलाची धवो मार्बल आसा ती बाबा कशी उबोन येयली आनी थंय साक्षात देवी हांगा प्रकट जाल्ली आसा हांगा कितें तो देवीन आपलो साक्षात हांगा उगम आसा अशें दाखयल्लें आसा आनी हांगा कितलेशे आमचे अवशेश आसतले जे पोंदाक घातलेले आसतले आनी ते ल्हवू ल्हवू आतां भायर येवपाचो टायमूय जाल्लो आसा तेन्ना ह्या देवीचे हांव उपकार मानतां की बाबा आपूण हांगची म्हणून तिणें स्वता दाखयल्लें आसा